मातेवा प्रमाणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेस्वोर 5 वळ 1 ते 12. लोकांच्यो उरपोंजी पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सरशें आयले. तेन्ना आपलें तोंड उगडून अशें तो तांकां शिकोवंक लागलो. कशे मनान गरीब ती सुभागी, सर्गीचें राज तांचें. रुदन करतात ती सुभागी, देव तांकां बुजवण दितलो. बोळी ती सुभागी, प्रितूम ताचें दायज. प्रमाणीकपणाक तानेतात आनी भुकेतात ती सुभागी, देव तांकां दादोशी करतलो. दयाळ ती सुभागी, देव तांची दया करतलो. काळजान नितळ ती सुभागी, ती देवाक पळयतली. शांती करतात ती सुभागी, देव तांकां आपलीं भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात ती सुभागी, सर्गीचें राज तांचें. म्हजे खातीर तुमकां अपमानीत, तुमकां दुमाळो दीत आनी सगळ्या जिनसाचें वायट तुमचेर आड उलयत तेन्ना तुमी सुभागी. खुशाल आनी संतोश बरीत जायात, कित्याक सर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. तुमचे आदीं प्रवाद्यांक तसोच तांणी दुमाळो दिला. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार.